मोगळा जेजू, तू तुझ्या बापाक विधेय जावन मनीस जावन ह्या संवसारान जियेलोय आणि तुझ्या खुर्सा मोन्ना जिवंतपणा वरवीं नव्या जिविताचो भरवसो जालोय. तुझ्या कष्ट मोन्नाचो नियाळ करूंक आमी आतां वेतांव. त्या तुझ्या कष्ट मोन्नाचो फळ आमकां लाभासो कर. मोगळा जेजू, तुझे दुखेस्त मायेचो सांगात धरून हे खुर्सेचे वाटे वरवीं मोरापर्यंत तुझ्या मेटांनी चलोवंक आणि तुका विश्वासी रावूंक आमकां शिकय. आमेन. पयलेच ते सांग जेजूक मोन्नाचें फर्मान दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करतांव येसू मिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या भगेवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. कायपासाच्या घरांत ताची निंद करतस आणि हेरोदीच्या घरांत ताका खिंडून अपमान करतस. जेजूक पिलातकर ओडून व्हेलो. ताची पाट गर्बद आनी पापसिली. त्या मुस्ताकार कांट्याचो मुकुट घालो आणि पिलातान ताचेर खुर्साच्या मोन्नाचे फर्मान मारले. मागणे, ये मोगळा जेजू, आमचे खातीर आमच्या पातकांपासून तुवें हे कश्ट आनी दग्ध सोंसले. सायबा, सगळ्या आमच्या काळजांत हांव आमच्या पातकांचो कांटाळो आनी दूख धरच्याक आनी ह्या वरवीं तुजी काकूत आनी बक्षाने आमी जोडूंक निर्मी. सोमिया काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. खुर्सा मुळी दुखी माता कंतीस चिंतेस्त उबी रावता. पुत्र खुर्सार उमकाळता. दुसरेच ते सांग जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करतांव येसू मिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या भगेवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. एक भरादीक खुरीस जेजूच्या गाय जाल्ल्या भुजार घालो. त्या खुर्सा वरवीं संवसाराची सोडवण जातेली देखून म्हैस वडलान विकायेन ठेवून गुपीत खुशेन पर्यंत जेजून तो घेतलो आणि कालवर पर्वताची वाट चलोवंक लागलो. मागणे, एका कुळदारा जेजू, तुझ्या खुर्साच्या पुण्या वरवीं आमी आमच्या जिविताचे कस दग्ध खालतेपणान सोसूंक आमकां शिकय आणि खुशे मनान आमचो खुरीस घेवच्या आणि तुजो पाटलाव करच्या आमकां घटाय दी. तुमिया काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. आस्कार हुस्कार तिसट सोडता कंतीन बुडोन रुदान करता. बाली काळीस फापसिता. ते सांग जेजू पयले फावटी खुर्सा पंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करतांव येसू मिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या भगेवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. खुर्साच्या भरान तोखून जेजू कश्टांनी कालवार दोंगर चडटा. जन्मांत गायांनी तो सगळोच पापसाला आणि तो भरादी खुरीस वोवंक तांकां नासता.
तो खुर्सा वयर सयत दनीक आपटाता. मागणे एका कुळदारा जेजू तुवें आमच्या पातकांपासून त्या खुर्साचो भार घेतलोय आणि धर्मीर शेवटालोय. तुझे खस दग नियाळून आम्ही ह्या फुडें जागृतकायेन चलोवंक आणि मरतापर्यंत कसल्याच महापतकांत पडना जावच्याक तूं आमकां आदार दी. सोमिया काकूळत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. हा कितली कांत मोरी बघता, हा कितली दुःख माता सोसता, एकाच पुता सांगाता. सोतेंच ते सांग जेजू आपले आवयक भेटता. आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बगेवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजू भरादीक खुरीस आपल्या खांद्यार घेऊन वेताना वाटेर ताची आवय ताका मेळटा. हा कसलो दुखीचो भालो त्या आवयच्या काळजाक तपलो ना जायत आणि आपले आवयक त्या पुताचें काळीज कितलें फापसलें ना जायत. मागणे हा म्हज्या जेजू तुझे आवयक तुझ्या आवयचे तुका सुरसुरे दिसले. आमकां तिच्या मागण्यांनी वांटो मेळसो कर. ये मोरये तुझ्या पुताच्या कश्टा वरवीं आमच्या पातकांक फावो जाल्ल्या ख्यास्तींतले आमी सुटच्याक आमचे पासून विनंती कर. सोमिया काकूळत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. Aro kursar bovol volta mata polev nunskal bolta agor vodi putacho. Pantuens te são. Siraneso Simão, Jezuku खुरीस वावूंक कुमो करता. आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बगेवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजूक फुडें सरच्याक सकत ना जावन तो थंयच प्राण सोडीत म्हूण सुदैव भियेले. शिरेनेच्या सिमांक धरून हाडटात आणि बोळान जेजूच्या खुर्साक कान मारूंक लायतात. त्या खुर्साच्या पुण्या वरवीं शिरेनेच्या सिमांचे काळीज बदलले आणि तो खुरीस ताणें व्हडा खोशेन ववयलो. मागणे ये दुलोबा जेजू आम्ही तुजो खुरीस वचच्याक आमकां भाग मेळासें कर. ह्या फटकीर ह्या संवसाराचो मोग आमी पयस करून तूं आमचेर खुरीस निर्मिताय ते तुज्या मोगा पासून घेवच्याक आमकां फावो कर. सोमिया काकूळत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. निष्ठुर मोनीस कोण रडतो ना, दुखेस्त मायेक पळेताना, इतले तर कष्ट भोगताना. Sove sessão, Verônica Jesuची कमाल करता. आम्ही तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बगेवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजू गामयो वळवळ्यांनी आपली वाट चलतना
एक स्त्री ताका सुटता आनी लोकांच्या मदें वाट धरून जेजू चडशी वेता आनी रक्तान भरलेलें मुखामळ एक नितळ तुवाल्यान पुसता. तिच्या दयाळ करणेक फारीकपण दिवच्या जेजू आपलें रूपणे त्या तुवाल्यार उंचयता. मागणी. येदुलोबा जेजू, आमी आमच्या पातकांचो कांटोळो धरून आमच्या काळजांनी तुज्या मोगाचो जिवो उजो पेटयचो कर आनी तुजें आनंद भरीत मुखामळ एक दीस सर्गारासान पळोवंक आमकां फावो कर. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. कोण तो मोनीस दुकां तडवीत मोरये माये जर्नी आळीत पुता संगी दुखेस्तीक. 7वें सेसांव जेजू दुसरे फावटी आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता कित्याक तुज्या भगेवंत कुर्सा वरवीं सोडिलाय सगळो संवसार. ताज्या गायांच्या फोडाफोडीन आनी रक्ताच्या वाळ्यान जेजू असो अस्कत जालो की त्या दारवाटेची मेटां सोडूंक नजो जावन दुसरे फावटी कुर्सा सयत जर्नीक आपटलो. मागणी. हे पातकी आत्म्या दिसान दीस पातकां आदारून तूं तुज्या मोगाळ जेजू आपटिताय. मोगाळा जेजू, तुज्या कुर्पेची एक दोरी आमच्या गळ्याक घाल आनी आमकां प्राजिताच्या मार्गाक ओडून व्हर. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. पाताक जेजूक वळवळायता पाताक मुजे जेरबान मारता माता हे सर पळेता. 8वें सेसांव जेजू जेरुसलेमाच्या स्त्रियांक आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता. कित्याक तुज्या भगेवंत कुर्सा वरवीं सोडिलाय सगळो संवसार. जेजूचे असले कश्ट जाळ आनी वळवळे पळोवन इतलो भगेवंत मनीस इतलें सोंसूंक पावलो म्हूण जेरुसलेमाच्यो स्त्रियो रडोंक लागल्यो. पूण जेजू तांचेर दिश्ट घालून ह्या परी उलयलो. जेरुसलेमाच्या स्त्रियानो, म्हजे वयर न्हय बगार रडा तुमच्या आनी तुमच्या भुरग्यां खातीर. मागणी. ही निर्भागी आत्म्या, तुज्या पातकां पासत कितलें तुवें रडोंक फावो न्हय. देवाच्या पुतान गुन्या वाविणे इतलें सोंसलें जाल्यार तुज्या पातकां पासत कितलें तूं सोंसलो नाय हें कोणा. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. दुलो बापल्या पुताक देखलो बुजोणे बीन उमकाळतालो आखेर बुस्वास सोडीसर. 9वें सेसांव जेजू तिसरे फावटी कुर्सा पोंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या भगेवंत कुर्सा वरवीं सोडिलाय सगळो संवसार. जाळ आनी वळवळे आपल्या कुडीर सोंसून जेजू बारी अस्कत जालो आनी कालवार पर्वतार पावच्या आदीं तिसरे फावटी धरणीर आपटलो. मागणे. ये निष्ठुऱ्या आत्म्या, तुज्या चित्माच्या
शब्दांच्या आणि करण्याच्या पातकां भरान ह्या जिन्सी मोगाळ जेजू तुवें जमनीक आपटूंक नाय. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. मोरये माये मोगा जरी रडूंक हांवें तुजे सरी दूख मानी बोर म्हाका दी. हांवें सेसांव जेजूचें आंग वस्तू करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता. कित्याक तुज्या भगेवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. देखी फार्माच्या सुवातेर पावतच ताच्या आंगार लागलेले वस्तूर दारुणायेन ओडून करतात. त्या वरवीं ताच्या कुडीचे गायी उक्ते जावन रक्ताचे व्हाळ जातात आनी तो भाग्यवंताचो भाग्यवंत आपल्या विणगेपणाच्या लजेक सांपडटा. मागणे ही दुलोबा जेजू आमच्या लजेच्या पातका खातीर तुवें ही लज भोगली. सगळी आमची फटकिरी लज आईन आनी घर आमच्या काळजांतल्यान कसोन काड म्हूण तुज्या लागीं पोरातून मागता. आनी मेल्ल्या उपरांत ससनाच्या लजेंतले सुचार ह्या जिवितान खुशे मनान लानविकाय दिवशी कर म्हूण मागता. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. पेटय माये जळत्या उजान काळीज तारो काच्या मोगान हांवें ताका मानवोवच्याक. 11वें स्तसांव जेजू खुर्सार खेळायतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सुमया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या भगेवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. खुरीस धरणीर घालतस जेजू खुर्सार न्हिदयलो. तो आपली फापसिल्ली कूड मनशांच्या पातका खातीर आपल्या सर्गींच्या बापाक भेटयता आनी आपले हात पाय त्या निबोर लांकटाक खिळोवच्याक मारेकरांक दिता. मागणे ये खुर्सार खेळयल्ल्या जेजू आमचो एकवट तुजे लागीं जावच्याक आमची काळजां खिळय. आमी निमाणो सुस्कार सोडून आमचे आत्मे तुज्या गोपान पावता पासून आमची काळजां अशी खिळयलेली जावन उरोंक निर्मी. सोम्या काकूट आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदेव मोरये मागता उपकार कंसय गाई मुज्या काळजार खुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 12वें स्तसांव जेजू खुर्सार प्राण करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ए सुमया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या भगेवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजू 3 वरां खुर्सार आपल्या खिळयलेल्या हातांचेर उमकाळता. ताच्या कुडीच्या गायांतल्यान रगत व्हांवून धर्ण भिजल्या. ह्या मारेकार कश्टामध्ये आपल्या दुस्मनांक तो बोगसिता. उजव्या हाताच्या सोराक सर्ग बसयता आनी आपले भाग्यवंत आवयक जुवांवच्या अधीन करता. सगळें आतां संपलें. उपरांत जेजू आपली तकली बागोवन आपलो प्राण सोडता.
ये मोगाळा जेजू, खुर्सार मरोपर्यंत तुवें आमचो मोग केलोय. त्या भाग्यवंत खुर्साक मोगान आमी वेंग मारता. त्या तुज्या मरणाचेर सगळो आमचो भरवसो आमी दवरता. ह्या फुडें सायबा तुजे पासत आमी जियोंक आनी तुजो मोग करून तुजे वेंगेंत मरोंक आमकां निर्मी. सोम्या काकुळदामची कर. सोम्या काकुतामची कर. तुझ्या पुता गायल्याचे मोगान मुजा कष्टाल्यांचे कस दग्ध म्हाका वांटून दी. 13वें स्तेसांव. जेजूची कूड खुर्सातावन देंवयतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या भाग्यवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजू खुर्सार जोडून परजेची तान बागतस सगळे पटापट आपापल्या घरा परततात. फकत मोगाचो शीस आनी थोड्यो भाग्यवंत स्त्रियो खुर्साच्या मुळी एकसुरे आनी दुखेस्त आवयक बुजावण दिवच्याक वावुरतात. तेदना जुजे आनी निकोदेमान तिच्या पुताची कूड खुर्सावयली देंवोवन मोरयेच्या गोपान घाली. मागणें. ये तूं मोरये देवाचे माये, समदिरा बरी तड नासलेली तुजी दूख तुज्या पुताच्या कश्टांपासून हे तुज्या भाग्यवंत दुखींनी आमकां वांटो मेळासो कर. आमकां तुजी भुरगीं करून घे आनी तूं जा आमची माय आनी आमचे मागणें तुज्या पुताक मांदिशें कर. सोम्या काकुळदामची कर. सोम्या काकुतामची कर. तुजे सवे हांवें रडूंक जेजूक नियाळ बिरमोत पावूंक कुरपाला बय मोरासर. 14वें स्तेसांव. जेजूची कूड निकेपितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या भाग्यवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. ही तिच्या मोगाची पुताची भाग्यवंत कूड त्या आवयच्या गोपांतली काडून त्या काकुळदार मनशांनी एक फोंडांत निकेपिली. तो फोंड एक बारादीक फातरान दांपलो आनी ती कूड तिसऱ्या दिसा जिवन जायपर्यंत थंय उरली. मागणें. ये काकुळदारा देवा, आमी एक दिसा फोंडांत पावतल्या. तुका जाय तेन्ना तुका जाय तशें आनी जाय थंय आमच्यो पातकी कुडी मातयेच्यो तुवें रचलाय. मातयेक त्यो फावो, पूण आमचो मरणावीन आत्मो तुजे व्हड काकुळतीन तुज्या गोपांत घे. सोम्या काकुळदामची कर. सोम्या काकुतामची कर. ही कूड जातस मोरणा स्वादीन आत्मो वर्ण तुझे आदीन जोन दिता का सासान सुख. सर्वेस्परा देवा, आमचेर तुज्या भुरग्यांचेर आनी आमच्या कुटुंबांचेर तुजी काकुळतेची नदर घाल. आमकां पातकांतावन सुटका दिवंक तूं खुर्सार मरोंक फाटीं सरलो नाय. तुज्या कृपेच्या आदारान आमची जिणी तुजे सारकी करूंक आमकां तुजो आदार दी.
तुजे कृपेच्या आदारान आमची यात्रीक जिणी तुका काणीक जावन भेटोवंक आमी प्रयत्न करतल्या म्हण आमी तुका भास दिता. आमचे जिणेंत तुजी रासवडकी पदवी आनी महिमा ससनाच्या ससनाक गावंक आमकां फावो कर. आमेन. बाप साहेबाच्या त्या सवा पासत आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कशी सगळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळलेंत पडोवन दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संग आसता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. संता मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनंद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक तसो आदी तसोच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. देव बरो दीस तेंग सुमेस्तांक मोगाचे न्हू. आज आमकां क्रिस्तांवांक एक वर्तो दीस. आयच्या दिसा जेजून आमच्या सुम्यान आपलो संपूर्ण मोग आमकां कळीत केलो. आमच्या पातकां खातीर आनी सोडवणे खातीर तो कुर्सार मेलो आनी ताणें आपल्या रागात वरयलें. देखून आयची देवस्तुती आमच्या जेजूच्या कश्ट मरणाचे नियाळ करूंक आमकां आपोवणें दिता आनी जेजूचा कुर्साचो महत्व आमकां कळीत करता. नालिसायाचो संकेत आत्मानाचो संकेत जावन आसच्या कुर्साक आमच्या सुम्यान एक नवो अर्थ दिला. अशें आमकांय आमच्या जिणेंत साबार कश्टांक आनी कुर्साक जैत ताणें जोडून दिलां. तर कुर्साचें महत्व आज आमी समजून घेवया. आतां क्रिस्ताचो याजक आल्तारीसरसून येवन क्रिस्ताच्या मरणाचो संकेत जावन तकली बगावन नामान करतलो. तेन्ना आमी मौनपणी सुमेस्त सुम्याचें मोरान आमी नियाळया. देवा आमच्या बाप्पा, तुवें अगणित कणवळायेन संवसारांत धाडलेल्या तुज्या पुता जेजून आपल्या रक्तान पास्काचो घोट स्थापून दवरलो. तुज्या कणवळायेचो उगडास धरून आमकां तुज्या साकरांक पवित्र कर आनी सदांकाळ राख आनी सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. आमच्या अपराधा खातीर तो गायलो. इसाया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. पळया, म्हजो सेवक सुफळ जातलो. तो वर्तो जातलो आनी उन्नतेक पावतलो. जशें जायतो लोक ताका पळोवन तटक जालो, तो इतलो विद्रूप जाल्लो की ताका मनशाचें रूपच नासलें. जशें जायत्या राष्ट्रांत तो विजमीत करतलो आनी राय ताजे मुखार तोंड दांपून रावतले. कित्याक केदींक सांगोंक ना तें तांकां पळोवंक मेळटलें आनी केदींच आयकोंक ना तें तांकां कळीत जातलें. आमी आयकलां तें कोण सतमांदीत? सरस्परोचो बावळो कोणाक उगडापो जाला?
ताज्या दोळ्या मुखार तो एका तरण्या जडा भशेन वाडलो, सुके करडे भुंयतल्या पाळा सारको. आमी ताचेर नदर गलिशी करूंक ताका सुरूपाय नातली, आकर्शण नातलें. आमची काळजां ताजेशी ओडूंक ताका कसलीच सोबाय नातली. कोणेंच ताजी पर्वा करूंक ना. मनशांनी ताका पयस केलो, दुखीचो मनीस तो. कश्ट सोसून अनुभव आसुल्लो. जांचे मुखार आमी आमचें तोंड लिपयतांव, तांचे मदलो तो एकलो. मनशांनी ताजी बेपरवा केली आनी आमी ताका लेखलो ना. खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखीचो भर ताणें घेतलो. केस्त भोगून आसुल्लो, देवान मार दिवन सतयल्लो म्हूण आमी ताजे विशीं चिंतले. पूण आमच्या अपराधा लागून ताका विधलो, आमच्या पातकाक लागून तो चिरडलो. ताजेर पडिल्ले केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ताज्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. आमी सगळीं शेळयां भशेन शिंपडून गेल्ल्या. हरेकल्यान आपापली वाट धरिल्ली. पूण आम्हा समेस्तांच्या अपराधांचो भर सरस्परान ताचेर घालो. ताका निश्ठुरायेन चलयलो, तरी तो कलतो जालो. ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. मरोंक व्हरतात तसल्या शेळये परी, लोंवत आसतल्या मुखार वगोस रावतल्या बकऱ्या परी ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. ताजेर जबरदस्ती केली, परमाण मारलें आनी ताका धरून व्हेलो. पूण ताजी गत कोणाक पडोवन गेली? जियेतल्यांच्या देशांतलो ताका उमटून काडलो आनी ताका लोकांच्या गुन्यांवाक लागून ताका मरणाची शिक्षा लायली. ताणें कांयच वायट करूंक ना आनी ताज्या तोंडांतलें पटकिरें उतर केदींच भायर सरूंक ना. तरी नश्ट्या मनशा सवें ताका एक पोंड दिलो, ग्रेस्ता सवें ताका एक समाधी दिली. कश्ट दगदांनी ताका चिरडूंक सरस्परा बरें दिसलें. आपलें जिवीत पातकांचें परिक्षपण दिवंक तो भेटयत जाल्यार आपले संततीक पळोवंक ताका फावो जातलें आनी लांब आऊंक ताका मेळटलें. ताचे उदेशी सरस्पराची खुशी सुफळ जातली. हे वळवळे सोंसले उपरांत तो उजवाड देखतलो. आपले जाणवाये वरवीं तो संतुश्ट जातलो. नितीवंत म्हजो सेवक जायत्यांक नितीवंत करतलो. तांच्या अपराधाचो भार तो आपणाचेर घेतलो. देखून वर्त्या मनशा मदें हांव ताका ताजो भाग दितलो आनी पदवेदारा मदें तो लूट वांटतलो. कित्याक ताणें आपणाकच मरणाचे अधीन केलो आनी अपराधा मदलो एकलो कसो ताका लेखलो. जायत्यांच्या पातकांचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो आनी अपराध्या पासत ताणें विनंती केली. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. बापा तुझ्या हाती उजोत उपसिता. बापा तुझ्या हाती उजोत उपसिता. तुझे लागी धावून येता सोदून तुझो आसरो. निराशी जावं सोना सोम्या ना कोण म्हाका दुसरो. बापा तुझ्या हाती उजोत उपसिता.
मेलेल्यांक जशें विसरतात विसरल्या ते म्हाका सांडलेल्या आयदानां बरी नाका जालो तांकां बापा तुज्या हाती तुजो मोगशीता तुझा मुझे बळवंत हाते भद्रतेचे कोटे वाटवून तूं वस्रो तूं म्हाका सर मुज्या विघ्नांतले बापा तुझ्या हाती तुजो मोगशीता बापा तुझ्या हाती तुजो मोगशीता आपले सोसलेल्या कष्टांत जावन विधेयपण तो शिकलो आणि तांचे उतार पालतेल्या सोमेस्तांक सस्नीक तारणाचें कारण तो जालो. एब्रेवांक बरयल्या पत्रांतले वसा. भावा भयणीनो, तर आमी उसारतावन तो भावार्थीर सांबाळया, कित्याक आमकां आसा एक श्रेष्ठ याजक, सर्गार गेला तो जेजू देवाचो पूत. आणि तो कांय आमचे अस्कतकाय विशीं काणवळाय ना तसलो श्रेष्ठ याजक न्हय. आमचे बरीच सर संगतींनी कश्ट संकश्ट भोगिल्लो तसलो, तरी ताणें पाताक केलें ना. तर गरजे आकांताच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कृपे शियेसणाक लागीं सरया. जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणा मरणांतलो वांटावंक सक्तेल्या लागीं बोब घालन आनी दुखां गळोवन प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो. ताच्या मानकुल्या खालपणा खातीर देवान ताची मागणी आयकली. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सोंसलेल्या कश्टा वरवीं विधेयपण कितें तें शिकलो आनी संपूर्णकायेच्या शिकाराक ताका उबारतस ताचे उतार पाळतेल्या सोमेस्तांक ससनाच्या तारणाचें कारण तो जालो. देवाचें उतारें. देवाचे वडोपकार. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. क्रिस्त आमचे पसत मरणापर्यंत खुर्साच्या मरणापर्यंत खालतो जालो. देखूनच देवान ताका अति उंच उबारलो आनी सर नांवां प्रास वर्तें नांव ताका दिलें. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या कष्टांची कथा. त्यावेळी जेजू
हावुस्तो ताका अपराधीक सुदासी ताच्या सांगात आसलो हावूच तो ताणे ताका सांगले ते फाटी सरले आणि धरणीक आपटाले परतून ताणे तांका संवाद केले कोणाक सोदता तुमी ते सांगा लागले जेजू नजरेनाक जेजून तांका जबाब दिली हांवूच तो म्हूण हांवें तुमकां सांगलें म्हाका जर तर तुमी सोदता तांकां वचून सोडा अशें पूर जावंक आसले ताणे मोडलेले ते उदय तुवें म्हाका दिलेल्या पैकी कोणाक हांवें होगडांक ना सिमांव पेद्रू लागीं तलवार आसली ताणे ती भायर काडली आनी प्रधान याजकाच्या सांगल्यार मारलो आनी कापलो ता समोर स्वोखार या सागराचे नाव मार्क पूण जेजून पेद्रूक सांगले तुजी तलवार पोत्यान घाल म्हज्या बापान म्हाका दिल्ली खास हांवें पियेना की तितल्यार त्या सैन्यान आनी सेनापती आनी सुदैवाच्या अलंकारांनी जेजूक धरलो आनी ताका बांदलो आनी व्हेलो ताका पयलो आन्नासा लागीं आन्नासा नसलो कायफासाचो आनी कैफासाव नसलो त्या वर्साचो श्रेष्ठ याजक कैफासाचो देवान ती आलोचन दिल्ली मोरे मुनी गावशान मोरचे प्रजे पासो सिमांव पेद्र आनी अनेक शीच जेजू फाटल्यान बेताले तो अनेक शीच याजकाच्या वळखीचो आनी जेजू सांगता तो श्रेष्ठ याजकाच्या आंगणात रिगलो पूण पेद्र भायर दारवट्या लागीं उबो आसलो श्रेष्ठ याजकाच्या वळखीचो तो दुसरो शीस भायर गेलो आनी दारवट्याकार निकडे उलो पेद्रूक भितर हाडलायलो तो व्हडली दारवट्याकार पेद्रूक मोडाली तुई काय या मनशाच्या शिसा पैकी एकलो घी पेद्रूक जबाब दिली हांव न्हय हिव खातले देखून साकोर आनी नौकर एका आत्या लागीं उबे आसले आनी दूध घेताले पेद्रूय तांच्या सांगता उबो रावून दूध घेतालो श्रेष्ठ याजकान ताच्या शिसा विशान आनी ताचे शिकवणे विशान जेजू लागीं विचार केलो जेजू ताका जबाब दिली हांव संवसारा मुखार प्रगट उलयला समेज देव सांगता मेळचे कडेन सिनेगोगांत आनी देवळांत हांवें सदां शिकयला गुटान हांव कसलें उलोवना म्हजे लागीं कित्याक विचारताय हांव कितें उलयलां तें आयकल्या कडेन विचार हांवें कितें सांगलां तें
ते जाणा. इथले ताणे मुळेच लागी उभे असलेल्या एका नौकरान जेजुकीत थापाड केले आनी मुळे. अशी गी तुवें जबाब दिवची श्रेष्ठ याजकाक. जेजू ताका जबाब दिली. हांव जर तर सुकोन उलयलो म्हजी सूख रुजू करून दी. पूण सारकें हांव उलयलो जाल्यार कित्याक म्हाका मारताय. आणि अन्नासान ताका बांदून श्रेष्ठ याजक कायफसा कडेन धाडलो. अशें आसतना सिमोन पेत्र उबो आसलो आनी थक घेतालो. आनी ताचे लागीं ते म्हणा लागले. तूंय ताच्या शिसा पैकी एकलो न्हय गी. ताणे ना करून म्हणलें, हांव न्हय. श्रेष्ठ याजकाच्या नौकरां भितरलो एकलो पेद्रून कान कातरलेल्या सोयरो ताचे लागीं म्हणा लागलो. तुका हांवें ताच्या संगता मळ्यान पळयलो न्हय गी. पेद्रून परतून नाकारले आनी तेच घडी कोंब्यान साद घालो. उपरांत तांणी जेजू कायफासांत अधिपतीच्या रावळेर व्हेलो. प्रबळ सकाळ आनी तांणी पास्ट कायसर भ्रश्ट जायनाये म्हणल्या खातीर रावळेरांत ते भितर येवंक ना. देखून पिलात तांकां मेळोंक भायर गेलो आनी विचारी लागलो. या मनशाचेर कितें फिर्याद हाडल्या तुमी. तांणी ताका जबाब दिवन म्हणलें, तो अपराधी न्हय जाल्लो जाल्यार आमी ताका तुजे अधीन करते ना. आनी पिलात ताका सांगा लागलो. तुमीच ताका व्हरा आनी तुमच्या नियमशास्त्रा प्रकार ताची नीत करा. जवळचो देव ताका सांगा लागले. कोणाचो जीव काडूंक आमकां अधिकार ना. खंयच्या जिन्साचे मरण आपूण मोरतलो म्हूण जेसून म्हणलेले उतर या परिपूर्ण जाले. उपरांत पिलात परतून रावळेरां भितर गेलो आनी जेजूक ताणें आपयलो आनी ताचे लागीं तो विचारी. तूं जुदेवांचो राय घी. जेजून जबाब दिली. तुजे स्तकीन तू हे म्हणटाय की या हेरांनी तुका म्हजे विशान सांगला. पिलातान जबाब दिली. हांव जुदेव कुळयेचो घी. तुजे प्रजेन आनी प्रधान याजकांनी तुका म्हजे अधीन दिला. कितें केलाय तुवें. जबाब दिली जेजू. म्हजे रास या संसाराचे न्हय. म्हजे रास या संसाराचे जाल्ले जाल्यार जुदेवांच्या हातान पडनाशें म्हजे नौकार जुस्ते आसले. पूण
मोजेरास अंगातावन खूब जले न्हय आणि पिलात विसरी तर तू एक राय जेजून जबाब दिली तुवें मनशा बरीस हांव जावना साराय ह्या पासून हांव जल्मालो आनी ह्या पासून हांव संवसारान आयिल्लो सताक हांवें साक्ष दिवच्या सतासो जावन असो प्रती एकलो मोजो ताळो आयकता पिलातान ताका सत सत मुळ्यार किते आणि तितले म्हणून सुदैवाक मेळोवन तो परतून भायर गेलो ताका तो सांगा लागलो म्हाका ताचे थंय कसलोच अपराध मेळना पूण पास्कांच्या वेळार एकल्याक हांवें तुमकां सोडी जय म्हणून दस्तूर आसा तर जुदेवाच्या रायाक हांवें तुमकां सोडी जय म्हूण तुमची खुशी घी पूण तूं समेस्तांनी बोखाली हाका न्हय बाराबासाक सोड हो बराबास जावन आसलो येकसो उपरांत पिलातान जेजूक धरून ताका जेलमान मारयले आनी शिपायांनी एक कांट्यांचो मुकुट विणलो आनी ताच्या मस्तकार सारशिलो आनी एक रक्तां बरशेलो तांणी ताचेर घालून आनी ताच्या मुखार येवन ते मोडटाले नभा जुदेवांच्या राया आणि ताका थापडां मारताले उपरांत पिलात परतून भायर गेलो आनी तांकां सांगा लागलो पळया तुमचे मुखार ताका हांव भायर हाडटा ताचे थंय कसलोच अपराध म्हाका मेळना म्हूण तुमी जाणा जाय आणि जेजू भायर आयलो आणि ताचेर आसलो तो कांट्याचो मुकुट आणि रक्तां बरशेलो आणि पिलात तांकां सांगा लागलो पळया ह्या मनशाक मुख्य याजकांनी आणि नौकरांनी ताका पळयलोच तांणी बोब घाली खुरसाय ताका पिलात तांकां सांगा लागलो तुमीच ताका व्हरा आनी खुरसार मारा म्हाका ताचे थंय कसलोच अपराध मेळना सुदैवानी ताका जबाब दिली आमकां आसचे आमचे नियमशास आनी त्या नियमशास्त्र प्रकार ताणें मोरा जय कित्याक आपूण देवाचो पूत म्हूण ताणें म्हणलां हे आयकून पिलात आनीकी भियेलो परतून तो रावळेरा भितर गेलो आनी जेजू कडेन विचारी लागलो तूं खंयचो पूण जेजून ताका जबाब दिली ना देखून पिलात ताका म्हणा लागलो म्हजे लागीं तूं उलयनाय गी तुका खूब सांगकी म्हाका पदवी आसा आनी तुका सोडूंक की म्हाका पदवी आसा म्हूण
तू निर्णय घे. जेजून ताका जबाब दिवंक बोळे. वयतावन तुका ती दिवंक नातली जाल्यार मोचेर तुका कसलीच पदवी आसची ना. त्या खातीर म्हाका तुज्या दिन दिल आमचे पातक सहर व्हरतें. आनी तो वळताक पिलात ताका सोडूंक उपाय सोदतालो. पूण सुदैव बोब घालीत आसले. ताका तू सोडशी जाल्यार तू शेजाराचो इश्ट न्हय. कित्याक कोण आपणाक सराय करता तो शेजाराचो विरोधी जाता. ही उतरां आयकून पिलात जेजू पांय धाडलो. आनी तोले तोस्त्र तो हेब्रेय भाशेन गापता म्हणले सुवातेर नित्या जळणाचेर बसलो. तो जावन आसलो दीस पास्काच्या तयारा येसू. आनी सुमार 2 पार. आनी सुदैवान तो सांगा लागलो. पळया तुमच्या रायाक. पूण तांणी मारली बोमां. खाड ताका खुर्साय ताका. पिलात विसारी. तुमच्या रायाक हांवें कुरसांव सोगी. श्रेष्ठ याजकांनी दिली जबाब. ना आमकां राय बगार शेजार. तितल्यार ताणी जेजू खुर्सार मारच्या ताचे अधीन केलो. आनी ताणी जेजू घेतलो आनी ते ताका व्हरून गेले. आनी वावून आपलो कुरीस तो गेलो कट्टेन दोगोन म्हण अर्थ जावचे हेब्रेय भाशेन गोलगोथा म्हणच्या सुवातेर. थंयसर ताणी ताका खुर्सार जोडलो. आनी ताच्या सांगाता हेरां दोगांक हेवशेंतल्यान जेजूक मध्यगार. आनी पिलातानी कळणी बरयली आनी ती खुर्साक लायली. आनी अशें बरयलें, जेजू नाजरेत जुदेवाचो राय. जेजू खुर्सायली सुवात शहराक लागीं आसली देखून ही कळवणी जायत्या जुदेवांनी पाचली. हेब्रेय, ग्रीक आनी लातीन भासांनी ती बरोवन आसली. त्या पासून जुदेवाचे प्रधान याजक पिलाताक सांगा लागले. सुदैवांचो राय म्हूण बरय नाका. बगार आपूण सुदैवांचो राय म्हूण तो म्हणटालो म्हूण बरय. पिलातान जबाब दिली. बरयलां तें बरोवन जालां. शिपायांनी ताका खुर्सार सोडल्या उपरांत खाण केली ताची वस्त्रां आनी ता सोदलो. वस्त्रांची ताणी 4 वांटे केले. एकेका शिपायाक एक वांटो. पूण ताच्या तकल्याची ओड नासली. वयतांक सकला पर्यंत एकच विणलोलो. देखून एकामेकाक ते मोडोंक लागले. तो आमी पिंचो नाका. तो कोणाक म्हूण सोडती घालया. पूण जावंक आसले पवित्र पुस्तक सांगता ते म्हजी वस्त्रां ताचे मदें
O tuzo पूर उपरामुळे काळेशी साथ तुझी माता आणि ते घड येता त्याशी साधिका आपणा घेर काढ गेली उपरांत जेजू पवित्र पुस्तक पूर्ण जावच्या पासून घडो कासचे सर घडोवन जाले म्हूण जाणा मुळे म्हाका तान लागता आगोट वाईन भरलेले एक आयदान थंयसर आसले आणि ताणे एक दर्या आडवे त्या बोट वायनात मोरे बुडून एका हिसोपाक बसोवन ताच्या तोंडाक धरले तो आंबोट वाईन पियेलोच जेजून मुळे संपतले आणि मस्तक पागल ताणे प्राण खेलो तो तयार सोदी जाल्ल्या वरवीं साबताच्या दिसा उडी कुर्सार उरानाय म्हणल्या खातीर कित्याक तो जावन आसलो व्हड तो साबत ताचे पाय मोडून आनी तांकां काडून व्हरून जुदेव पिलाता लागीं जामागा लागले देखून शिपाय आयले आनी तांच्या सांगाता खुर्सायल्या पहिल्याचे आणि दुसऱ्याचे तांणी पाय मोडले पूण जेजू सरशीन ते येतच तो पयलेच मरेन पावला तो पळय ताचे पाय तांणी मोडले ना बघा शिपाया पैकी एकल्यान भागीन ताचे कडवळ उक्ते केले आणि तक्षणीच भायर सरले रगात आणि आणि हे पळयल्ल्यानसर ही साक्ष दिवची ताची साक्ष खरी आणि तुम्ही सत्वाच्या पासून
दिसतो जाले निमती ती समाधी लागीच असलेली देखो जेजू ताणी तांतून दवरलो. सुम्या जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, गुड फ्रायडे निमाणो शुक्रार आमच्या क्रिस्ती भवार्थाक एक वर्तो बागी दीस जावन आसा. आतांच आमी जेजूच्या कश्टा मरणांत भागीदार जाल्या. जेजून आमचो इतलो मोग केलो की ताणें ताका सर रितीन सर तरान संपूर्णकायेन खाली केलो आनी अशें आमकां ताणें सोडवण दिली. तर ह्या बागी दिसा आमी जेजूच्या मोगांत एक जावया. आतांच आमी आयकल्ल्या प्रमाणे जेजूच्या मोगांत जर तर आमी जिये जाय तर सबार विसवणी आमच्या जिवितांत आमी करी जाय. आनी त्या पासून आतां प्रत्येक जावन जेजून खुर्सातावन उसारलेली 7 अक्रेची उतरां आसात ताचेर आमी मोठव्यान नियाळ करया. पयलें जावन आसा जेजून सांगलें, फादर forgive them for they know not what they do. जर तर आमच्या जिवितांत बोगसण्याच्या स्पिरितांत आमी जियेता सबारपोटी आमी हें सांगूंक आसा, फादर forgive them they know not what they do. सबार मनीस आमकां विविध रितीने कश्ट दिवंक पुरो, जावन ते तांच्या चिंतपांनी, तांच्या उतरांनी, तांच्या करण्यांनी आमकां ती तांच्या जिवितांतून पयस दवरूंक पुरो, आमकां आमचे काळीज तांच्या उतरांनी तुकोवंक पुरो, ह्या शारिरीक रितीन आमकां कश्ट सोसूंक पुरो. पूण केन्ना आमी हें उतर सांगता, मोगाळ बापा तांकां तूं बक्षी, ते कितें करतात ते नेणांत, तेन्ना आमकां कितें जाता? आमचे ते बोगसण्याचें स्पिरीट येता. नाजाल्यार आमी रिवेंज खाण घेता, तांकां खंयच्या रितीन ताणें कितें केलां ताच्या दोडत्या तिदोड्या मापान तांकां फाटी दिवंक आमचें येवचन, आमचें मायंड बिजी आमी दवरता. तेन्ना कोणाक लॉस जाता? आमकांच. कित्याक आमी आमचे चिंताप सगळे नेगेटिव्ह एनर्जींत भरता. हर एक पावटी त्या मनशाक कशें ताचें नांव पाड करचें, कशें ताका सकला घालचें म्हणलें चिंताप आमचें जावन आसा. तिसऱ्यान आमचे सगळे एनर्जी, जे कितें एनर्जी आमची आसा, बरेंपण आमचें आसा, तें सगळें त्या मनशाचेर आमी विबारता. तर पयलें लिसांव जेजूचें उतर आज आमकां शिकयता, फादर forgive them they know not what they do. बक्षी बापा तांकां. आनी बोगसणेचें स्पिरीट वर्तें स्पिरीट जावन आसा. दुसरें जावन जेजू सांगलें, टुडे यू विल बी विथ मी इन पॅराडायस. केन्ना सोरान आपले पातक तो रोडलो आनी जेजू संगी विनाती केली, तेन्ना जेजून सांगलें उतर, आजत ह्या घडये तूं म्हज्या सर्गराजांत म्हजे संगी आसाय. केन्ना आमी आमचे पातक रडता, केन्ना आमी जावन ती कुमसाराक वचोंक आमी तयार करता, पयले मेट आमी कितें घेता, आमी पातक रडचें. सर पातकां आमी वळखून घेवची आनी देवातावन बोगसणें जोडूंक आमी कुमसार जावचें. सर तर तें पयलें मेट भोव गरजेचें जावन आसा. हर एक दीस तें मेट आमी जारी करूंक आसा आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत. राती न्हिदोंक वेळच्या पयलें आमी त्या दिसा केल्लें सर आमी आमच्या मोती काडी जाय. जर तर प्रत्येक जावन हेरांक आमी दुखयलां, हेरांच्या जिवितांत आमच्या तावन आमी कश्ट दिल्यात जाल्यार हर एक दीस आमी तें चिंतून पळोवंक आसा आनी त्या मनशाच्या कश्टांत आमी त्या मनशाक कश्टांत घालनाशें आनी आमच्या चिंतपांनी, उतरांनी आनी करण्यांनी बरेंपण विस्तारूंक आमी प्रयत्न करूंक आसा. तेन्ना खंडीत जावन हर एक दीस जेजू संगी आमी जेजूच्या सर्गराजांत भागीदार जातल्या विल बी इन पॅराडायस. तिसरें जावन आसा जेजून मोरयेक आनी जुवांव आपल्या मोगाच्या शिसाक सांगली उतरां, वुमन बिहोल्ड दाय सन.
बिहोल्ड दाय मदर म्हणून आपल्या आवयक आनी जुवांक ताणें सांगलें. जेजून आपल्या आवयक मुरियामच्या मायेक आमची माता जावन दिला. ते एक वर्तें भाग आमकां मेळिल्लें. हर एक दीस आमी नामान मुरये म्हणून आमी मागता, मुरयेची ससाय आमी घेता आनी तेन्ना कितें जाता, मोरी माय जेजू आपल्या पुता लागीं विनंती करता आनी जें कितें आमकां जाय तें सर फोव करता आनी हें वर्तें देणें जेजून आपल्या कुर्सा थावन तें आमकां दिल्लें एक वर्तें आशिर्वाद जावन आसा. दुसरें जावन बिहोल्ड दाय मदर. हर एक दीस आमी आमच्या सर्गाच्या आवयक आनी संवसारीक आवयक आमची माय बाप आसात तांकां वर्तो मान आमी दिवंक आसा. कित्याक एक वर्तें जिविताचें देणें आमकां आमच्या आवय बापायतावन मेळ्ळां. एक वर्तें देणें आमी आमच्या जिविताच्या खंयच्या मेटांनी विसरोंक नजो. संवसारांत साबार फावटी आमी पळयता, आयकूंक मेळटा, आवय बापाय विरोध जावची दोगदोणी. आवय बापाय विरोध, पूत या धूव या सून विरोध वेतात पयशां खातीर, आस्ती खातीर, दुडवा खातीर. हे संवसाराचें सुख थोडेच दीस, थोडेच वर्सां मात्र आमचे संगी रावतात. पूण देवातान आमी येवन देवा संगी आमी जर तर फाटी वसा जायत तर प्रत्येक जावन ह्या आमच्या कुटुंबी जिवितांत आमच्या माय बापाक मान दिवंक, आवयचो स्थान मान गौरव तो उंच दवरूंक आमी प्रयत्न करीत जाय. चवथें जावन माय गॉड, वाय हॅव यू फोरसेकन मी. जेजून सांगली उतरां जावं ती आमच्या मनशापणांत आमी जियेतना हर एक दीस आमी सांगता, आमी मागता, पूण साबार फावटी आमी मागले आमकां मेळोंक ना जावंक पुरो. पूण तेन्ना आमी सांगता, देवा म्हजो उडास ना गी तुका. आमी हे परत्यान परत्यान सांगूंक पुरो. पूण केन्ना देवाचेर आमकां अखंड बावर्थ आसा, देवाचे निर्मोळे प्रमाणे आमच्या जिवितांत जावं म्हूण आमी मागता, तेन्ना बापान कशें आपल्या पुता जेजूक सांडून घालूना तशेंच सर्वेस्पर देव आमकां केदेंच सांडून घालचो ना. पांचवें उतर जावन आसा, जेजून सांगलें, आय थर्स्ट, म्हाका तान लागल्या. आमच्या ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना साबार विशयांक आमकां तान लागता. वी थर्स्ट फॉर सो मेनी थिंग्स. आमी ते प्रायोरिटायज करीत जाय. खंयच्या विशयांक म्हज्या जिवितांत हांव थर्स्ट करनासा. वॉट आर द थिंग्स आय लॉंग फॉर? इज इट द एक्सटर्नल हॅपीनेस ऑर इज इट द इंटर्नल? म्हणजे स्पिरिच्युअल आत्मीक गरजे पासत हांव मागता गी त्या आत्मीक गरजेंत म्हजे ओजो आत्मो संतोष बरी जावंक हांव मागता गी त्या बाहिरीक म्हज्या संतोषा पासत मागता. वॉट डू आय थर्स्ट फॉर? सवें जावन आसा, जेजून सांगलें, इट इज फिनिश्ड. जेजून तें उतर केन्ना सांगलें, इट इज फिनिश्ड, नॉट द लायफ ऑफ जीसस बट ऑल द सिन एस्पेक्ट ऑफ ह्युमन लायफ. आमकां आमच्या ओरिजिनल सिन आमी म्हणून आयकलां, आदाम आनी एवेतावन आयिल्लें तें जेजूच्या त्या कुर्साच्या मरणांत अखेर जाता आनी थंयतावन आमी सर्वसावाची भुरगीं जावन आमकां जेजून आपल्या कश्ट आनी मरणा मुखांत बचाव केला. तर ही नवी रचना, नवी जिवी जावन नव्या सवांत आमी हर एक दीस जिवंक आसा. आनी अकरेचें जेजून सांगलें उतरां, फादर, into thy hands I commend my spirit. सोम्या तुज्या हाती म्हजो आत्मो हांव समर्पिता. हर एक दीस आमचो आत्मो कसो जावन आसा तें आमी पळोवंक आसा. आमच्या आत्म्याची भलायकी, आमचो आत्म्याची ग्रेस्तकाय आमी सोडोवन आसा गी. या आत्म्याक आमी तितलें मोल दिना गी. एवरी डे वी नीड टू स्पेंड टायम इन द एक्झामिनेशन ऑफ कॉन्शियन्स. हर एक दीस आमी पळोवंक आसा म्हजो आत्मो कितलो ग्रेस्त हांव दवरता, कितले संतोष म्हज्या आत्म्याक हांव दिता. तेन्ना खंडीत जावन हर एक दीस आमचो आत्मो आमी आमच्या देवाक समर्पूंक आसा आनी देव तो आत्म्याक आशिर्वादीत करता आनी हर एक दीस एक नवो दीस जावन आमच्या जिवितांत येता. तर म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणो, आज प्रत्येक जावन जेजून कुर्सातावन सांगल्या त्या 7 उतरांचेर नियाळ करया आनी जेजूच्या मोगांत ताज्या आमच्या ह्या सर्वसवांत जिवंक आमी प्रयत्न करया. आमेन. आतां आमी
सर्व गरजां खातीर संभ्रमीक प्रार्थना करता. पोवीस सभे पसोत मागोया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, देवाचे पोवीस सभे पसोत प्रार्थुया. आखे प्रितीमेचेर आमचे पोवीस सभेक शांतीची आनी एकवटाची चड गरज आसा. आनी आमी आमच्या सर्गींच्या बापाक तामान आसतना वाकाणच्याक ताणें आमची जीण सवस्थकायेन राखची आनी आमची काळजां आनी मनां समाधान करची. ही भोव मोलादीक देणी आमकां फावो कर म्हूण आमच्या सर्वेस्परा बापा लागीं मागोया. सर पदवीधरा ससनाच्या देवा, जेजू सोवे सगळ्या राष्ट्रांक तुजी महिमा उगडापी केली. अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझ्या पोवीस सभेक बवरतान सदां तीर करून दवर आनी तुज्या काकुळतीन सांबाळ क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं. आमेन. भाग्यवंत बापा पसोत मागोया. आतां मागोया आमी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा पसोत. धर्मदुतांच्या वर्गान आखे पोवी सभेचो बापय आनी गवळी जावन देवान ताका वेंचून काडला. ही बारादीक जबाबदारी विश्वासपणी सांबाळूंक आनी जेजूचे कुशे प्रमाणे देवाची फर्जां चलोवंक ताका उजवाड आनी कुडी आत्म्याची घटाय दे म्हूण आमच्या सर्वेस्परा बापा लागीं मागोया. अगणित जाणुयाच्या आनी सर बलिश्ट देवा, भाग्यवंत पेद्रूचेर आनी ताच्या फाटल्यान येताल्या हर एक भाग्यवंत बापाचेर अख्ख्या पोवीस सभेची बरादीक जबाबदारी तुवें तर रावन दवरली. आमच्या भाग्यवंत बापान आपल्या जाणवयाच्या उतरान आनी पळजळीत देखीन आमकां क्रिस्ती संपूर्णाच्या वाटेन चलोवंक पोवीस सभेच्या तरवाचेर उप्रासलेल्या वादळामध्ये दिरादीक तांडेला बरी तिरायन सुखान दवरूंक तिका फुडें व्हरूंक आनी बरो गवळो कसो सगळ्या आपल्या शेळयांक राखूंक आनी सरोवंक आनी तांचे पसोत मोगान आपलो जीव लोगोवन दिवंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान आनी तिरान तांकां बोर म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं. आमेन. पोवीस सभेच्या सगळ्या वर्गां पसोत मागोया. मागोया आमी सर धर्म मंडळांच्या वर्गां आनी भवार्था पसोत. तोमास आमच्या गवळी बापाक आनी समेस्त गवळी बापांक, याजकांक, प्रधान सेवकांक आनी सर धर्म मानियाऱ्यांक सगळ्या भवार्थ्यां बराबर राख आनी सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागोया. सर पदवीधरा आनी ससनाच्या देवा, तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूची अख्खी गुडार्थ कूड तूं पवित्र करताय, चलयताय आनी वाडयताय. ह्या गुडार्थ कुडीच्या संध्या पासोत म्हणजे आम्हा सुमेस्तां पासोत आमी मागणे करता ते तूं दयेन आयक. आमच्या जण एकल्याच्या पोवण्या प्रमाणे तुजी साखरी विश्वासपणी करूंक आमकां कृपा दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं. आमेन. क्रिस्ती धर्माच्या नवशिसां पासोत आतां मागोया आमी आमच्या क्रिस्ती धर्माच्या नवशिसां पासोत. भावार्थाची सतां मनांत आनी काळजांत घेवंक तांकां आयती कर म्हूण आनी पवित्र स्नाना वरवीं तांची सर्व पथकां भोगसून आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताक तांकां एकवटाय म्हूण आमच्या दयाळ बापा लागीं मागोया. सर पदवीधरा आनी ससनाच्या देवा, तुज्या पवित्र सभेक सदांच नवीं भुरगीं दिवन तिका तूं फळाबरीत करताय. पवित्र स्नान घेवंक तयार जाल्ल्या नवेसाचें गिन्यान उजवाडाय
आनी तांचो भावार्थ सडय आनी पविस्तानाच्या जरींत नवो जल्म दिवन तांकां तुजी आपयलेली भुरगीं कर म्हूण आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. क्रिस्ती परजेच्या एकवटा पासोत मागुया आमी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरतात त्या आमच्या सर्व भाव भयणी पासोत काळजान आनी करणेन सत सोदोंकू तांकां कृपा दी म्हूण आनी आमच्या संगता तांकांय सगळ्यांक आपले एकेच पवित्र सभेंत एकठांय कर आनी सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. सर पदवीधरा आनी ससनाच्या देवा शिंपडलेल्यांक तूं एकठांय करताय आनी एकठांय जाल्ल्यांक तूं एकवटान सांबाळताय. तुज्या पुताच्या हिंडाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी एकच पविस्नानान तुका भेटयलेल्या समेस्ताचो एकवट एकाच अखंड भावार्थान आनी प्रिती मोगान तीर कर जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. जुदेवां पासोत आतां मागुया आमी आमच्या जुदेव भाव भयणी पासोत देवाची विंचलेली परजा जावन तांणी सर्व परजां मदें देवाचे उतार पयले आयकले आनी पयलो तांच्या लागीं देवान करार केलो तर ह्या जिव्या देवाच्या मोगांत वाडूंक आनी करार केल्ल्या देवाचे विश्वासीपण वळखून ताका विश्वासी रावूंक आनी ताच्यो बसावण्यो संपूर्णयेन भोगूंक तांकां फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. सर्वेस्परा ससनाच्या देवा अब्रामाक आनी ताच्या संततीक तुवें बसवणो केलो देखून विश्वासान आमी तुका हे प्रार्थन करता. पूर्वी तुजी करून घेतलेल्या परजेक बसयलेल्या सोडवणदाराक वळखूंक आनी ताचे वरवीं बसयलेलें दायज भोगूंक पावय हे आमचे मागणे दयेन आयकून घे जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरिनांत तांचे पासत मागोय आमी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक आपलो सडवणदार म्हूण वळखून घेनांत तांचे पासत देवान नेमलेल्या एकाच सडवणदाराक मानून घेवंक आनी सडवणीची वाट धरूंक पवित्रात्म्याचो उजवाड तांकां दी म्हूण बापा लागीं मागोया. सर पदवीधरा आनी ससनाच्या देवा संवसारांत हिशोब नासतलो लोक अजून जेजूचेर भावार्थ दवरिनात तांकां सगळ्यांक खऱ्या काळजान तुजी वाट सोदूंक कृपा दी आनी सताच्या उजवाडाक पावय तांकां आनी आमकां एकामेकाच्या मोगांत एकवटाय तुका वळखूंक आनी तुज्या दैवीक जिविताचें गुट संपूर्णयेन समजून घेवंक आमची तान वाडय आनी संवसारांत तुज्या मोगाचे खरे साक्षी आमकां कर जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. देवाचेर भावार्थ दवरिनांत तांचे पासत आतां मागुया आमी देवाक वळखनांत त्या मनशां पासत खऱ्या मनान आनी काळजान बरें तें करून खुद्द जिवा देवाशी पावोंक तांकां कृपा दी म्हूण आमच्या कळवळ्या बापा लागीं मागुया. सर पदवीधरा आनी ससनाच्या देवा समेस्त मनशांनी तुका अत्रेकून सोदूंक आनी तूं मेळ्ळो म्हूण तो सदां दोशी जावंक सगळ्या मनशांक तुवें रचलें क्रिस्ती लोकांचो बरो कर्ण पळोवन तुजो दयाळ मोग वळखूंक आनी अशें सगळ्या अडखळींचेर जैत व्हरूंक तुजेशी येवंक तांकां कृपा दी. ह्या पोरी तुज्या एकल्या खऱ्या देवाच्या समेस्तांच्या बापाच्या मोगान तांकां सगळ्यांक दादोशी कर जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. राज कारभाऱ्यां पासत मागोय आमी हर एक देशाच्या राज कारभाऱ्यां पासत देवाचे कुशे प्रमाणे आपली जबाबदारी पाळूंक
आणि हे भशेन सर देशांनी खरी स्वतंत्राय आणि शांती आसचे खातीर तांची मनां उजवाडे, तांच्या खुशयो घट कर म्हण बापा लागीं मागोया. सर पदवीधरा आणि ससनाच्या देवा, सर मनशाची काळजां आणि सर लोकांचे हक्क तुझ्या हातांत आसात. हर एका देशांच्या राजकारभाऱ्यांचेर तुझी दयाळ दिश्ट घाल. तुझ्या कृपेन तांच्या राजकारभाराखाल देशांत लोकांक शांती समाधानाचो आसरो आसूं. सर्व वाठांनी गांवचे सुदारण जावं आणि समेस्तांक आपापल्या धर्मा प्रमाणे जियोंक सत्य हक मेळ्ळो. हे आमचे मागणे बोळेपणान आयकून घे. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. तरेतरेच्या वायटांक सांपडलेल्या पासत आता मागोया आमी तरेतरेच्या वायटांक सांपडलेल्या पासत मनशांची मनां सगळ्या आसातांतली निवार म्हण, पातक्यांक देंवसाराच्या गुलामपणांतली सोडय म्हण, सर तरांच्यो सांकळी आनी बांदपास मोडून उडय म्हण, भुकेल्ल्यांक खाण जेवण, पिडेस्तांक भलायकी आनी कैद्यांक सुटका दी म्हण, पैण्यारांक वाटेर राख म्हण, परदेशांक आपापल्या मायगांवांत आनी मरण्याच्या तडीर आसलेल्यांक सर्गराजांत पावय म्हण आमच्या बापा लागीं मागोया. सर पदवीधरा आणि ससनाच्या देवा, दुखेस्तांची तूं बुजवण करताय, कश्टातल्यांची तूं गटाय. सर उतारांच्या कश्टा विज्ञानी तुका उलो मारतल्यांच्या मागण्यांक कान दी आणि तांच्या गरजांनी तांकां पाव. अशें तुज्या दयाळाची कणवळ्या बापाची काळजाची गोडसाण साकोन बुजवण आणि संतोष ती भोगूंक फावो. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, आता आमी दुसरो भाग आचरण करता आणि ती जावन आसा पवित्र कुर्साची भजन. आणि पवित्र कुर्साक मान करूंक थोडो वेळ आमी मौन सांबाळया. हबळे कुर्साचे रुखार ताचेर उमकळला संसाराचो सोडवणदार. येया नमस्कार करूया. हबळे कुर्साचे रुखार ताचेर उमकळला संसाराचो सोडवणदार. येया नमस्कार करूया. हबळे कुर्साचे रुखार ताचेर उमकळला संसाराचो सोडवणदार. येया नमस्कार करूया. आता आमी कुर्साचो मान करता.
हर एका घरांनी आमी आमच्या कुटुंबांत जेजूचो मोग विस्तारूंक व्हर्च्युअल रितीन आतां आमी क्रुसाचो उमो घेवया. तिसरो भाग जावन आसा क्रिस्त प्रसादाची रीत. आतां आमी सोम्याचे मागणे सांगाता भावार्थान मागोवंक आमची काळजां मनां आमी तयार करया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता
तशी आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवन दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूनदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशान अत्रेकताव. तर आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पथकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी महिमा तुजीच ससनाच्या ससनाक. सुमेची कूड आमी स्विकार करूंक आमची काळजां आमी थाया करया. ही जावन आसा देवाची शेळी, संवसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणांत भागीदार जावंक आयिल्ली आमी सर सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरांनच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवी सक्रामेंतान कोरोस हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर वस्तुप्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवी सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजे तावन केदींच हांवें वेगळाचार जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन.
थोड्यो कळोवण्यो पयल्यान पयले आयची देवस्तुती सोलोवन वेल्ल्या मोनादीक बाप रोशन डिसोजा तुमकां सर्वांच्या तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आज कुर्साची वाट सोलोवन वेल्ल्यांक वाचपां वाचल्ल्यांक गायन केल्ल्यांक आनी संगीत वादक सून दिल्ल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं म्हणटा त्या सर्व कुटुंबांक आज मुखार येवन आयच्या कुर्साच्या उम्याचे रितींत वांटो घेतिल्ल्यांक फाल्यां सोनवारा पास्कांची जागरणेची रात आमी समरमता. सांजेर 4 वरांचेर संभ्रमीक मीस आसतले. उपरांत फेस्ताच्या दिसा आयतारा सकाळीं 7 वरांचेर मीस आसतले. येदोळस तुमी आयकल्ल्या बरी आमी आणखी लॉकडावनाचेर आसाव आनी आमच्यो इगर्ज्यो फकत 15% लोकांक मात्र इगर्जेंत मीस आयकोंक अवकाश करून दिता. ह्या कारणाक लागून जे कोणाक इगर्जेंत वचोंक आडखळ भोगता या आडखळ जाता तांचे खातीर आमी आमचे आयताराचे कोंगणी मीस मुंदवरसून वर्सो निर्धार घेतला. आनी हे मीस हर एका आयतारा सकाळीं 8 वरांचेर आसतले. आनी कोंकणी टीव्ही कॅनडा फेसबुकाचेर सीधा प्रसारण हे मीस आमी करतले. हातूंत वांटो घेवंक तुमकां मोगाचो उलो दिता. फेस्ताच्या उपरांत आमची सदांची कोंकणी मिसां आसची नात. देव बरें करूं मोगाचें तुमकां सुमेस्तांक आयच्या देवस्तुतेंत तुमी वांटो घेतिल्ल्याक तुमकां सुमेस्तांक एक बागी दीस हांव मागतां. आनी आतां निमाणें मागणें जातच आयची देवस्तुती आमी मौनपणी संपयतल्या. प्रार्थुया. सर पदवीधरा आनी ससनाच्या देवा आमच्या दयाळ बापा जेजूच्या भगवंत मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमा मनशांक तुवें नव्यान तुजें जिवीत दिलें. कणवळायेन तुवें आमकां दिल्लें हें जिवीत आमचे भितर सांबाळ आनी वाडय. ह्या गुटांत वांटो घेवन तुजी खरी भक्ती करूंक आनी आमच्या जिणेची नवी साल सदांच तुका मानता तशी मांडून हाडूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.